हांव ते सेम प्रपोजल हांव ऑफिसाक व्हॉट्सअप थ्रू बी धाडटा आनी पर्सनल बी हांव आमगे स्टाफाक घेवन हांव धाडून दिता. फेस्त जाता आनी त्या फेस्ता खातीर खुबशे लोक गोंयसून भावीक हांगा वतात आनी तांची खंयच असुविधा जावची न्ही जाल्यार तांकां मनाक जाय तशें प्रेयर करपाक मेळचें नाजाल्यार थंय म्हणजे सायबीण मांयच्या पांया कडेन एक दीस रावपाक मेळचें हे सगळे विचार करून आमी लास्ट टायम पसून म्हणजे आमी वर्सान वर्स हो मेमोरेंडम आमचे स्टेशन मॅनेजरा कडेन दिता आनी ते मागीर हुबळी धाडून आमकां थंयच्यान एप्रुवल येता. लास्ट टायमूय पसून आमी सांगिल्लें की जेन्ना हांगच्यान ट्रेन सुट्टा तेन्ना एक दीस माडी आनी एक दीस नवें करून मागीर आमकां येवपा सारकें एक दीस करचें म्हणून कित्याक खंयचोय जेन्ना भावीक खंय वता तेन्ना पयलीं कशें जातालें की एक दीस वताले दुसरे दिसा परती येतालीं सो भाविकांक थंय टायम मेळनाशिल्लो मदर मेरीच्या नाल्यार सायबीण मांयच्या पांया कडेन तांचे मागणें मागपा खातीर टायम मेळनाशिल्लो आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायमूय हो प्रपोजल केल्लो पूण लास्ट टायम कितें टॅक्निकल इशूआ खातीर तो आमचे कडेन जावना सो ह्या फाटी आमी सांगलें जेन्ना 27 तारीख ट्रेन सुट्टली तेन्ना 28 तारीख पावतकूच 29 तारखेर पयली एक माडी आनी 30 तारखेर एक नव्यान करून तरी भाविकांक येवपा सारकी सुविधा करची सो तशें आमी मागलां की 27 तारखेर जे वतात ते 30 तारखेर परत येवचें म्हणून आनी ते आमी आज मेमोरेंडम आमचे स्टेशन मॅनेजर तांचे कडेन दिला ते फॉरवर्ड करतले आनी आमी बी सगळी रोखडीच ह्या दिसांनीच ऑनरेबल CM कडेन वतली ही फेस्ताची हें जालें ताच्या मागीर पसून खंयचीय जेन्ना ट्रेन वता तेन्ना एक दीस ती हॉल्ट जावची अशी सगळ्यांची मागणी आसा आनी एक जेन्युइन मागणी आसा कित्याक रोखडेच आमी बी खंय जेन्ना वतात तेन्ना खंय तरी एक दीस देवाच्या पांया कडेन ताची सेवा कर नाल्यार ताका आर्गां माग नाल्यार ताजे कडेन मागणें माग हें सगळें करपा खातीर मातसो टायम जाय पडटा आनी त्या खातीर तो टायम मेळनाशिल्ल्या कारणान ऑनरेबल CMक आमी सगळीं मेळपा आसा आनी हो प्रपोजल आमी घालपा आसा आनी ऑनरेबल CM मागीर आमचे रेल्वे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव तांचे कडेन उलोवन ही मागणी आमकां मान्य करून दितलो हाचे बद्दल म्हाका तरी कसलोच दुबाव दिसना. ऑनरेबल मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव पसून आमकां सदांच गोंयांक न्ही देशभरांत लोकांची सुविधा जावची पॅसेंजर्सांक बरे सुविधा मेळची हाचे खातीर वावर करीत आसता आनी आमकांय खात्री आसा की फुडली जेन्ना ट्रेन वतली आतां जर म्हाका आमी फेस्ता खातीर तर घालतले ती आमी डिमांड केल्याच एक दीस रावपाची पूण ती कंटिन्युअस उरची हाज्या खातीरूय आमी सगळीं एक डेलिगेशन घेवन ऑनरेबल CMक रोखडीच नेक्स्ट विकान मेळपा आसा तांचो अपॉयंटमेंटूय आमी तसो घेतला आनी CMन सांगलां की नेक्स्ट वीक बाय ट्यूजडे ऑर वेनसडे ते आमकां मेळटले आमी ती मागणी मागतले आनी गोंयकारां खातीर एक बरी सुविधा आनी बरें एक वातावरण करून बऱ्या मनान तांणी वचून बरें मागून येवचें अशें आमची सगळ्यांची इच्छा आसा त्या खातीर आज आमी हांगा आयिल्ले. दाजी सराक हांव थँक्यू म्हणटा आयज म्हाका दिसता 4थी वर्स आमी एवरी इयर मेमोरेंडम दिता पूण प्रॉब्लम कितें प्रॉब्लम आमचो पास जाता गाडी पास जाता पूण प्रॉब्लम कितें ट्रेन आमी मागले 9 o'clock मॉर्निंग 9 o'clock पूण ती लास्ट इयर जाल्यार रातची 10 हिंगसान 10 सुट्टा आनी दुसरे दिसा रातची 1:30 पावता आमकां इतले लोकांक प्रॉब्लम जाता इल्ली भुरगीं आसता थिंगा रातचे 1:30 पावले म्हणून सगळें बंद आसता हॉटेल लॉजींग बीन कांय ना जो पर्यंत सकाळीं जायना ते पर्यंत कांयच बुकींग करूं मेळना कांय करूं ना हे पडे हांवें दाजी सराक सांगलां एटलिस्ट ह्या वर्सा पूण आमकां 9 o'clock मॉर्निंग ट्रेन कशी करून 9 o'clock जाय थँक्यू. दाजी सरान केली ताका पयलीं सुवातेर हांव ताका थँक्यू म्हणटा. आयज आमी 2 म्हयने पयलेच मेमोरेंडम स्टेशन मॅनेजराक दिलो म्हूण कित्याक आमच्या आख्ख्या गोंयचो लोक आनी भायलो लोक वेलणकरी फेस्ताक म्हणल्यार उमेदीन वचपाक सोदता आनी तांकां ही बरी सुविधा मेळपाक दाजीन आमकां आयज मेमोरेंडम दिवया म्हणलें सो हांव मागतां 27 ट्रेन वचपाक केल्या पयली ट्रेन आनी मागीर एक दीस हॉल्ट रावपाक सोमती माडी मेवली न्हंयेनूय मेवली ही एक बरी गोश्ट आनी फुडाराक एकूच विकली ट्रेन वयता मंडेची ती 2 पाटी वयची आनी ती ट्रेन एक दीस रावची म्हण कित्याक इट इज अ टायरींग जर्नी म्हणजे रोखडीच गेली पावली मीस आयकलें फक्त येयलें सो टायरींग जाता ती एक दीस ट्रेन आमकां आमी आमच्या CMक मुखार घालतले म्हणजे एक दीस रावपाक आनी मागीर दुसरे दीस येवपाक हें सगळें बरे भाशेन जावपाक थँक्यू तुमकां. That he has given us because he is the one who listens to the people. That is wonderful. Okay, and every year we are putting up this memorandum and proposals for this train, but we need not renew it every year.
Okay, this has to go to the higher up so that this has a stable thing that every year it goes. The other thing, the proposal what I had put was for a halt, 1 day stay at Valankani. That is very important. If we are going to Valankani and we can't stay with Mother Mary for 1 day, it doesn't make any sense. So my request is, as he said, we'll make a move with the CM and we'll apprise him of all this situation and we'll ask him to put forth this to the Railway Minister so that this proposal of ours will be forever. Thanks. Rajesh sir, thank you. Every year आम्ही आता स्टेशन आणि स्टेशन मास्टराक मेमोरंडम दिता आणि तेच भाशेन स्टेशन मास्टर फॉरवर्ड करता पूण एक पावटी मागता कितें एक पावटी फॉरवर्ड केले ते थिंगा दवरपाचें न्हू फूल इयर आसता आमी एवरी इयर दिले नेक्स्ट इयर सेम मेमोरंडम दिता पूण म्हाका दिसता ते फुडें पावना सो मागता दाजी सरान म्हटलां तशें आमी सीएमा कडेन वयतले ते सीएमा कडेन वचून आमी फुडें घालूंक जाय तें आनी आमी घालता हांव जाणा दाजी सर करतलो कितें दाजी सराक खूप आवडला लास्ट टाइम आम्ही एक सगळे स्टेशन अपग्रेड केल्ल्या अपग्रेड केली म्हणून जायना पूण ते अपग्रेड केता त्याचो आमकां फायदो मेळोंक जाय एंड आय नो एज दाजी सर इज व्हेरी क्लोज टू सीएम आनी कितें घातलें जाल्यार तें जाता आनी हेंवूय जातलें म्हणून सजमता नेक्स्ट इयर वेन वी कम हियर वी विल नॉट हॅव टू गीव द सेम मेमोरंडम सेईंग दॅट वी वॉन्ट दिस वन एक्सटेंडेड डे सो दॅट आमी एवरी इयर ते घालता पूण लोक म्हणटात जावना घातलेले तुमी जावना आमकां तो फोड मेळना सो दॅट रिजल्ट आमकां जाय सो मागता स्टेशन मास्टर कडेन दाजी सरा कडेन तेच भाशेन आमचे रेल्वे मिनिस्टरान हो घातलेले तेजो आमकां रिजल्ट दिवचो एवरी इयर आमी घालूंक पडना तशें इट वील बी व्हेरी गूड ऑल द गोवन्स एंड दुसरे पासून वाटेर कोण कलेक्ट करूंक वयता ते सगल्यांक दाजीक आनी आमच्या गोंयकारांक व्हडल्यो देवाचे बेसांव कशें मेवतले आनी आमी मागता आमकांय तो फोड मेवचो म्हणून फिओलान आनी बायला बीन सांगिलां तशें जावपा म्हणून दाजीन कितें सांगलें इम्पॉसिबल ना म्हाका दिसना हें जातलें पयलीं लास्ट 3 years हें जायत आहा आनी हेज्या फुडें हें भरपूर जातलें आनी सेम वेवस्था लोकांक उत्तर म्हणून काडटा दाजीचेर भरोसा